मडगांवां शिगम्याची वर्साची वाट बदलूंक सरकार तयार ना। पारंपारीक वाटेकडेन लोकांच्यो भावना जोडिल्ल्यो असतात, थंय राजकारण हाडचें न्ही म्हूण मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयलो। शारांत शिगम्यान ट्रॅफिक जॅम जाता, वाट बदलची म्हूण एसपी आनी जिल्लोधिकाऱ्यान शिफारस केल्या। मागीर सरकार कित्याक तयार ना काय म्हूण विजयान प्रस्न काडिल्लो। सध्या पालिका वाठारांत शिगमो जाता, ताची वाट रवींद्र भवन ते कोलवो करची म्हूण थंयच्या आमदारांनी विशय काडिल्लो। आणि म्हजे तर हे मत आसा की राजकारण्यांनी मातशे ह्या गोष्टी पासून पयस रावचे। मात सुद्धा वाट बदलपाची तयारी लोकांची नसता, कारण लोकांच्यो ह्या विशयाशी भावना जोडलेल्यो असतात। जी पारंपारीक दृश्टीन उत्सव जाता तातून कोणी बाधा हाडपाचो प्रयत्न करचो न्हय, सरकारानय भितर चड हस्तक्षेप करचो न्हय अशें म्हाका दिसता। हस्तक्षेप कोणाचो जाता? आमचो हस्तक्षेप जायना। आमी म्हणटात की गव्हर्नमेंट guides these local committees and government should not create disunity there. Secondly, there is a elected council. Elected council is a recognized body. आमचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर खूपदा सांगता स्थानीय local self government bodies म्हणून, and we don't interfere with them म्हणून. So there is a elected council which also has its view, and that view is in keeping with your own SP, with your own collector. So now what has changed? Is it that the government feels that all these people are wrong just because somebody, one of your defeated person feels so? मडगांव सिटी भितर जेन्ना तूं खंय खंयचोय प्रोग्राम म्युनिसिपालिटीचे मुखार घेता, म्युनिसिपालिटीचे मुखार आसा ह्यूज गार्डन, पार्किंग प्लेस ना, लोक सगळे चारी वटेन वता, एंटायर सिटी गेट्स पॅरलायज. दिस इज द फॅक्ट. एंटायर सिटी गेट पॅरलायज. पार्किंगाक सुद्धा जागा ना, तुका सगळे वटेन येणारे रोड ब्लॉक जातात. कोलवा सर्कल टू रवींद्र भवन सर्कल हो स्ट्रेच पळय आसा, वो असल्या सगळ्या फंक्शनाक दवरत जाल्यार परमनंट प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. सिटी डिकंजेस्ट करप हे आमच्या सगळ्यांचे कर्तव्य आसा अशें हांव मानता. ताची सुरवात पेडावेल्यानूच जाता, म्हणजे थंय पारंपारीक जें कितें आसा थंय कांयच चुकयना ते. मडगांवकारांची गर्दी ही 22 वर्सां आनी आमदार जावच्या पयलीं ते पळयताले आनी अनुभवताले. ते 5 वर्सां मुख्यमंत्री असले, केवारूय तांकां बदलीन दिसूंक ना. म्हजेर ते संकट ढुकलचें न्हय. तांकां कितें प्रश्न आनी समस्या आसात जाल्यार म्हज्याच ऑफिसरांनी म्हाका येवन विचारचे, हांव तांकां समज घालता. कुडबण जेटीच्या उदरगतीच्या नांवान मिनी हार्बर हाडपाक कुडबण बोटवाल्यांची संघटना खर विरोध करता. कुडबणांत दुसरी संघटना तयार करपाकय बसकेंत खर विरोध जालो. मिनी हार्बर कसोच येवंक दिवचे ना म्हूण संघटनेन थारायलां. हालींच थंय मिनी हार्बरा खातीर बुन्यादी फातर घाल्लो. झगड्यांचो हिसाब काय ना, ते बेश्टे आयले पयले घेवन उजेत कोताय, कित्याक तेमच्या मनाक कितें आहा तें जाल्लें जाय तेका. पूण आमच्या वेळेकारांक कांय खबर पासून ना, आनी हें सगळें जायता न्हू. आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटान कितले पयशे पावयले खंय फाउंडेशन इस्टोन घायला पंचायती खबर पासून ना. आनी हेच करून ताल्यांची घाण दुयेंस पिडा आमी काटाय आनी कोलवा रेजिस्टर आसतना हे वेळ्यांक कित्याक डिमांड करताय, हे प्रश्नाचे ते जोखटाय. तुमकां ही जेटी करपाक तुमगेली हें आसा ना, तुमी ओपोज करता? आमी ओपोज करता. हे कितें आतां आमचे गेल्ल्या दिसांनी कोणी हांगा हे पळय कितें केलां पळय न्ही, ते हो प्रश्न आमचे 2 वर्सां पयलीं आमचो कितें आसलो की आमकां मिनी हार्बर नाका म्हणून. आनी हे कळनासतना दुसऱ्या नांवान कितें हांगासर कितें केलां, पूण तो आमकां गव्हर्मेंट कितें करता जाल्यार तेजो कितें ते डॉक्युमेंट गव्हर्मेंटाक दिवचो पडटा. आनी तो आतां आमकां मेळ्ळो पळय, तेजो अर्थ जालो कितें ते मिनी हार्बर म्हणून. मिनी हार्बर ह्या गांवाक नाका, आनी गांवाक मिनी हार्बर जाल्यार ह्या गांवाच्या लोकांक फाल्यां कोणच केअर करूचे ना. झगडी कांयच ना. झगडी बेश्टे ते वर्बल कॉन्वर्सेशन आसता, झगडी म्हणून झगडी जावं ना. आनी जे लोक थोडे म्हणटा की जेटी आमकां करपाक दिवपाना, ट्रेडिशनल फिशरमॅन. हय, ट्रेडिशनल सद्या ट्रेडिशनल म्हणजे बरें पळयले ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय ते चड आतां ऑब्जेक्ट करूंक लागले. कित्याक ते म्हणले कितें आमी विदावट NOC फ्रॉम पंचायत ते इनॉग्रेशन गेले, तरी आसतना एनवायरमेंट क्लियरन्सूय ना म्हणटाय ते. तो कितें म्हूण करूं सोदताय. आनी तेच मिनी हार्बर म्हणटाय ते. आमी तेंक सगळ्यांक दिसता कितें मिनी हार्बर नेम चेंज करून आनी हो प्लॅन दाखयताय आनी सगळे ते फिशींग कम्युनिटी धड डांबू सोदताय म्हणून. तेजेर आमी सपोर्ट करतले, कितें आहा तें बरें आहा तें चिंतलें.
राना खात्यात 5-6 वर्सां सावन कंत्राटदार आशिल्ल्या कामगारांक सरकारी नोकरेत शक्य जाता तशें नियमीत करतले म्हणून राना मंत्री राजेन आर्लेकारान उतर दिलां. आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन राना खात्यांतल्या कंत्राटावेले टेम्पररी कामगारांचो प्रस्न काडिल्लो. 5 वर्सां काम केल्ले 109 कामगार आनी TCL खाला आशिल्ल्या कामगारांकय सेवेत घेवपाचें सरकारान खंय थारायलां. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक गेल्लीं 8 वर्सां 9 वर्सां जाले काही बायलो काम करतात ऑन डेली वेज. समज तुमकां रेग्युलरायज जावपाक बिकॉज ऑफ फायनान्शियल डिफिकल्टीज कित्याक लागून लेट आसा तांकां टेम्पररी स्टेटस दिया विच हॅज बीन अ प्रॅक्टीस इन ऑल द डिपार्टमेंट्स. तांकां टेम्पररी स्टेटस दिता सो दॅट दे गेट लिटल बेटर स्कील. जवळ आम्ही 109 कामगारांक जांच्यांनी आपली 5 वर्सां पूर्ण केल्ली आसात अशा ह्या सगळ्या कामगारांक आमी भितर सामावून घेवपाचें थारायल्लें आसा. TSL हांच्या लेबर्स जे आसात तांच्याय बाबतीन आमी सहानुभूतीपूर्वक विचार करून तांकांय भितर घेवपाचें थारायल्लें आसा. ते सादारणपणे कॉन्ट्रॅक्टाचेर किंवा डेली वेजीसाचेर जांकां घेतिल्ले असतात तांचे 240 दीस जावपाक जायना असो सरकारचो किंवा खंयच्याय कॉन्ट्रॅक्टराचो एक प्रयत्न आसता. ताचेरय तोडगो म्हणून आमी अशें काडिल्लें आसा की तांकां सादारणपणे 5 ते 6 दीस तांकां काम दिवप आनी तातूंतल्यान तांचें जें नुकसान जाता तें कॉम्पेन्सेट करून घेवप आणि जशें जशें जमता तशें तांकां सगळ्यांक सामावून घेवपाचो सरकारान निर्णय घेतिल्लो आसा. बोंडला जे कामगार आसात काय ना बोंडला ते जनावरां आसा तांकां जर तुमी 2 दीस कमी दिले जाल्यार जनावरांक खावंक कोण घालतलो. ह्या सगळ्या भागान खास करून बोंडला अभयारण्य बी आसा थंयसर तांकां आमी व्यवस्थीत मेळचे म्हणून कायम स्वरुपी लोक थंय आसतात हाची वेवस्था केल्ली आसा. एक विराम.